देव बरो दीस मुगाचें न्हू. आज हांव एक बेस एक देवाचें आपोवणें आनी देवाचें निर्मवणें म्हणल्या विशयांत आज उलयतां. खरी एक बेस जावं आमचें लग्न आसो या याजकपण आसो, रिलिजियस बेस, हें सर्व आमच्या जिवितांत देवान केल्लें एक निर्मवणें, ताच्या आपोवण्याक पाळो दिवन लग्नांत वा समर्पीत जिणयेंत आपली जिणी समर्पण करचें, तें देवाचें आपोवण्याक एक निर्मवणें. रिलिजियस बेसा विशयांत आज प्रत्येक तरान हांव उलोवंक आशेतां. एक याजक देवाच्या शेतांत वावुरच्या खातीर आपलें जिवीत समर्पण करन, विविधतेच्या बसवण्यो आंगवण्यो करन एक याजक या रिलिजियस जावंक मुखार सरता. जायते फावटी आमी पळयता सगळे कुटुंबच रिलिजियस बेसांत याजकपणांत तांणी आपली जिवीत समर्पण केल्लें. एका कुटुंबांत एका आवय बापाय एकच पूत जावेत, एक धूव जावेत, आनी सुमार फावटी मुसलें शिकप शिकोवन हुद्द्यार आशिल्ले ते वावरार आशिल्ले कामार आशिल्ले ताचो त्याग करून देवाच्या राजा खातीर वावरूंक देवा शेतांत येतात जाल्यार देवाचें खंडीत एक महान ताचे शेतांक वावरूंक दिलें आपोवणें स्विकार केल्लें तें भाग तांचें. फादर फेडी पेरेर देवादेन आमच्या सेमिनरीचो रेक्टर जावन आसतना आनी फादर विन्सेंट मोंतेरो गवळी केंद्राचो निर्देशक जावनच्या वेळार एक दीस म्हाका फादर फेडी पेरेरीचें बापायचें फोन आयलें. तो म्हणटालो आनी थोड्याच दिसांनी 11 जाणां दियाकोनांक रुजाई म्हणजे फिरगेजेंत व्हड जावचें आसा आनी तांचे कडेन 1 घंटो हांवें उलय जाय, म्हजो अनुभव तांचे कडेन वांटून घे जाय, मागण्या विशयांत म्हज्या मागण्यांत जीव जावचें ताका सांग जाय म्हूण सांगून पाद्र्याबान म्हाका एक आपोवणें दिलें. हांव एक फावटी शर्मेलो. हें कशें जालें? एक 9 वर्सां तरबेती जोडिल्ले लागीं हांवें उलोवचें म्हाका एक विशेश एक इल्लेशें कौजिण्याकारान जालें. तरी हांव गेलो आनी फादर विन्सेंट तेच्या मोंतेरोच्या दफ्तराक वचून फादरा कडेन विचारलें, फादर म्हाका खंयच्या ह्या म्हज्या अनुभोगाचेर या खंयच्या कारणा खातीर कशें म्हाका ह्या पाद्र्याब जावचे लागीं उलोवंक आपोवणें दिलें म्हूण विचारलें. देखून तो म्हणालो त्या आदल्या ताच्या पयलेच्या हप्त्यांत राखण्याचेर हांवें एक लेखन बरयलें, पवित्रपण आनी भगवंतपण म्हणलें लेखन. हें लेखन तातूंत सबार गुणायच्यो संगती आसात म्हूण सांगून पाद्र्याबांनी तांच्या मिटिंगार म्हाका एक आपोवणें दी जाय म्हूण सांगून म्हाका आपयलें. ती गजाल सोडया. हांव गेलो आनी तांचे लागीं हांव उलोवंक सुरू केलें. ताचे कडेन विचारलें हांवें, तुमी खंडीत जावन देवाच्या शेतांत वावरूंक आयल्यात, देवान तुमकां आपोवणें दिलां, तुमी स्विकार केलां, भागी तुमी. पूण हांव तुमचे कडेन एक सवाल विचारतां म्हज्या समाधाना खातीर आनी एक म्हजें एक सवाल अशें हांवें विचारलें, आतां तुमी याजक जावन येता आसतना पवित्र सभेंत पिरगेजांनी वावर
वा इतर क्षेत्रांनी दाखल्याक शिक्षण क्षेत्रांत शिक्षक जावन सांबाळ सुद्दो या देशाच्या गवळी बापाच्या अधिकारा खाला असच्या विविध क्षेत्रांनी ते आडाळत्यान जावंक पुरो या खंयच्याय शिक्षण संस्थांत सेवा संस्थांत भलायकी क्षेत्रांत हातूंत तुमकां खंयचें तुमकां पसंदेचें म्हण विचारलें. ते म्हणाले खंडीत जावन आमची बीन सवणी देवाच्या शेतांत वावरूं. आनी देखून ह्या खातीर आमी ह्या एग्जाम मुखार सरल्या म्हणून तांणी 11 जाणांनी म्हजे कडेन सांगलें आसा. आसो आतां हांव उलयतां पवित्रपण भगवंतपणा विशयी कितें म्हळ्यार खंयचेय एक सक्रामेंत देवाचें धर्मार्थ कृपे देणें तें आमकां पवित्र करता. हर एक सक्रामेंत 7 सक्रामेंत हर एक सक्रामेंत आमकां पवित्र करता, भगवंत करिना. सक्रामेंत आमी जोडटा आसतना कितें आमी बसवणी करता लग्नान सभेंत अल्तारी मुखार याजका मुखार पवित्र सभे मुखार करची बसवणी, एकामेका मोगान जियेतल्या भुरग्यांक देवाच्या कृपेंत वाडयतल्या मानान आनी मोगान लागतल्या म्हणटली बसवणी. जर ती बसवणी जण व्हरता लग्न जाल्या उपरांत ती बसवणी सरन सुणे मागरा बरी गो बैलां झगण पडता जाल्यार भुरग्यांक आत्मीक वाडावळे विशयी कांयच गुमान दिनान जाल्यार एकामेकाचो मोग आनी विश्वास होगडावन आमी म्हणटा एक वाहनाक टायरां आसात. धरणीक लागची 4 जावंक पुरो, 6 जावंक पुरो, 8 जावंक पुरो. एक धरणीक लागना टायर आसता ताका स्टॅपीन म्हणटात. लग्न जिवितांत ती थोडे फावटी असले जिवीत दादलो स्त्री जियेत जाल्यार ते कुटाम भगवंत जायना. जशें समर्पीत जिणेंत ती समर्पीत जिणी स्विकार करता आसतना रिलिजियसांक विंगड आसूंक पुरो आनी याजकांक विंगड आसूंक पुरो, पूण निश्कलपणाची, विधेयपणाची, दुर्बळगायेची ह्यो सोरू आंगवण्यो कर्ण तो बेस जोडल्या उपरांत तें पवित्रपण कितें बसवण गेलां त्या बसवणेंत विश्वासी जावन कितें देणें घेतलां तें देवें जावन फाटीं दिल्यार मात्र पवित्रपण भगवंतपणांत तें बदलता आनी भगवंता मात्र सर्गीचें राज प्राप्त जाता म्हणून मताच्या वंजाला 25 अध्याय सांगलां. आतां देव एक याजक ताचे बसवणी करता आसतना लुकाच्या वंजना 9व्या अध्यायांत 1-2 हांव पळयता 12 जाणांक जेजू विंसून काय पदवी दिली. पयलें म्हणालो देंवसार जावन आमची पदवी दिली म्हणून. आजकाल देंवसाराक कुत्तरे बंदात पूण घाल्ले तें दिसता. कितें म्हळ्यार सबार ह्या जगांनी म्हणलें हांवें आयकलां देंवसार ना म्हणून. म्हळ्यार आदी फादर स्टॅनली प्रियर बाब त्या पक्षिकेरेंत तो त्याचे मिसांव चलयता आसतना जायते फावटी थंयसर तें एक्झॉर्सिजम चलयल्लें आमी जायत्या जाणांनी देखलां. पूण आतां त्या एक्झॉर्सिजम तें गवळी बापाच्या हुद्द्याक आनी अधिकाराक सीमीत जाल्लें. ते गवळी बापान कोणायकी अधिकृतरान एका याजकाक दिना जाल्यार कोणीय तें एक्झॉर्सिजम चलोवंक जायना, डेलिव्हरन्स कोणेय चलयत. पूण आजकाल आमचे कडेन फोन करीत सरतात एक्झॉर्सिजमाक कोण याजक मेळटा गी म्हणून. आमकां वचूना. 12 वर्सां आदीं त्रासीन ते गरजेचें एका उक्तावणाच्या कार्याक आमचो निवृत्त गवळी बापान
ताचे सांगात आमी त्रासीक वेता आसतना ताच्या कारार आमी दोगां आसतले. हांवें सांगलें गवळी बापाडी विशय सांगलो आमच्या पवित्र सभेंत हांगासर आमच्या देशेंत दिक्कत तरान एक्झॉसिजम करचो कोणी याजक तुमी दिजय म्हणून हांवें उपकार मागले वेळार तो म्हणलो हांवें येदोळस फादर वेलेरियन फ्रँकाक ती पदवी दिली हा म्हणलो. फादर वेलेरियन फ्रँक आमचो म्हजो एकलो सांगाती मोंतू म्हणलो रितीर मंदिरांत हर एका म्हयन्याक एका दिसाची रितीर चलयत आसतना थंय एक्झॉसिजम संबंद जाल्ले ते मनीस दादले स्त्री येत आसतना फादर वेलेरियन फ्रँकान गवळी बाबा कडेन विचारन ती पदवी खाण घेवन मोंतू सांगता थंयसर ताणें एक्झॉसिजम चलयलें आसा. आतां तो प्रायमन जाला आनी निवृत्त गवळी बापाच्या निवृत्त थंय जुजेबासाच्या घरांत ती येता. हांवें म्हणचें कितें म्हळ्यार एक आमकां उणेंपण दिसता म्हाका लायक जावन सांगचें. कितें म्हळ्यार आजकाल आमचे कडेन विचारले केदाळे ते आसायाक जाता ह्या जग मुखार येनात आनी ह्या जग तांचे कडेन गेल्ल्या वेळार ती मानसीक पिडा तूं धाकटे वर्स म्हणटात जाल्यार तांणी हेच्या मागीर माट मंत्रां करतले लागीं आनी मंत्रवादी लागीं हे आमीच ताका अवकाश करून दिला लागीं म्हणून म्हाका बगता. दुसऱ्यान तेलुगाच्या मंजेलांत पिडा गूण करूंक म्हूण सांगून जेजू म्हणालो वसा देंवसरा दांडा पिडा गूण करा. एक याजक धाकटेर न्ही ती पिडा जावन सत्मीक पिडे विशयांत जेजून सांगिल्लें कुडीची पिडा तात्कालीक अत्मीक पिडा शाश्वत. ती अत्मीक पिडा गूण करचें जावन आसा हर एका याजकाचो प्रथम कायदो म्हूण हांव समजता. कित्याक जेजून सांज बपतिस्तान तांचें तें मिसावरम करतना पयलो दिल्लो उलो जिणी बदला पाताक रडा बचाव जाया तेंचापोणें ताका दिलां. त्या पासत आदी हर एका शेनवारा कुमसार आसलीं आमकां कड्डायेन भुरग्यांक आमकां कुमसार वचोंक आसलें. आजकाल पाताकच ना म्हणून ओळखोवच्या सांगच्या संवसारांत कुमसाराची गज ना गी म्हणून आमकां बगता. कुमगाराक लायनीन सगळो एकठीनी सगळे उठोन येता आसतना भोवशा देवाची काकूळत एका ह्या जगाचें एटलिस्ट एक आयतारा दीस मिसा आदीं कुमसारींत बसोवन कोणाक कुमसार जावंक आशा आसा आनीक राखोन आसा ताका एक अवकाश दिवचो बरो म्हूण म्हाका दिसता. हांवें कांय पाद्राबांक हांवें म्हाका दयाकर बक्षया हांवें म्हज्या थोड्या फिरगेजेनी रितीरे गेल्ल्या वेळार हांवें थंयसर पळयल्लें आयकल्लें पाद्रा कुमसाराक बसोवना म्हूण आयकल्लें आसा देखून हांवें म्हणचें. बावड ते जिरबें 982 म्हणटा कितलोय गंभीर अपराध जावन दी पवित्र सभे बगसूंक जायनातलो अपराध ना. एकलो कितलोय वायट आनी अपराधी जावं प्रामाणीक रितीन मन बदलिल्ल्या वेळार आनी मागिल्ल्या वेळार बक्षांनी जोडूंक शकता. क्रिस्त सौर मनशा खातीर मेलो तो पत्का तावन येवच्या हर एकल्या पवित्र सभेची बक्षांची दारां उक्ती आसूंक जाय म्हणून कुशी व्हरता. आनी देखून एक जबाबदारी जावन आसा ती कुमसाराक लोकांक प्रेरण दिवची एका जगाची. मगच्यानो एक याजक जेजूचो प्रतिनिधी ताच्या याजकपणांत ताची वैयक्तीक बचावी नासतना सामुहीक बचावी ती संगत आसा म्हणून बावड तेजें दिर्वें 1533 म्हणटा क्रिस्ताच्या शोर शिसांक पवित्रपणाक आनी संवसाराक शुभ अर्थ प्रगट करचें जराला पावणें जावन आसा. हाचे मुखांतर वैयक्ती सोडून मेळटा जाल्यारय हेरांचे सेवे खातीर ते जावन आसात.
पळय सभेन ताका एक प्रत्येक मिसाव म्हणजे देवाचे परजेक सेवा दिवंक बांदून मिसाव आसा देखून आमी तांच्या मिसावांक पूरक जावन आसाचे शिवाय तांच्या मिसावाच्या वावराक आमी अडकळ करची न्हय. जायते फावटी आमी आयकल्लें पळयल्लें आसा एक याजक अपूर्णयेंत संपूर्णयेंत अपूर्णय आसा. जेजून 12 जाणां मिसता आसतना जुदासाकी मिसल्ले आसा. ताच्या विशयान ताका खळीत आसून मिसल्ले. कोण एकलो जाय की अस्कत काय नासूंक पुरो. तांची तणकी करचें आमकां खायदो ना. पूण तांचे अस्कत गायचो फायदो उठयतले सबार लायक आसात. दादले आसऱ्यो अस्कत फायदो उठोवन कितल्या जाणांक बेस्ट सांडूंक जीवगताक सयत कारण जाल्ले दादले स्त्रियो आसात. मोगाचेनो देवाचें उतार आमकां स्पश्ट रितीन आमकां एक सत्राय दिता आमकां लायकांक. सामुएलीच्या पयल्या पत्रांत 24:7 दावीद राई तो साऊल ताचो जीव काडूंक साऊल ताच्या हातान मेळ्ळो. ताका ताचो तकली कापची तसली एक अवकाश आसलो आनी ताच्या सैनिकांनी म्हळें. पूण दावीद म्हणालो देवान मागलेल्याचेर म्हजो हात उबारचो ना. कीर्तन 105:15 म्हणटा म्हज्या अभिषेकाक हात लायनाका ताका वायट करिनाका म्हूण सत्राय दिता. सिरक 7:29 म्हणटा म्हजे याजका मान दी तांकां सांडी नाका तांकां फाव आसा ते दी म्हूण म्हणटा. मोगाचेनो जायते फावटी असले सुकरुंडे करन नातल्लें कुडसून ताका एका याजकाक एका धर्मिकाक ताच्या जिवितांत कोडू अनुभव दिल्ले कितलेशे संगती आमच्या मुखार घडिल्ल्यो आसात आनी तांकां अपमान करून दुखयल्ले आसा. तें आमकां लायकांक एका याजकाक करचो अपमान जेजू केल्ल्या अपमाना बरी. कित्याक तो कुमसारेन बसता जाल्यार जेजू थंयसर बसता. एक मीस एक याजक भेटयता जाल्यार जेजू थंयसर रावता. आमकां समेस्तांक जेजू जावंक आमकां आपूण आसा. आमी समेस्तांनी आतां देवाचे उतार प्रगट करूंक बायबल काडून वचूंक जायना. आमी आमच्या जिविताची देखीन आमी जेजूक तांकां दी जाय. एक दाखलो तुमकां सांगता. पणजी शहरांत रेल्वे स्टेशनांत चिकार लोक बरोवन आसा रेला राखता. एकलो याजक कार्मेलीत याजक थंयसर मफ्तेचेर आसा. सगळो लोक खाता पियेता. एका मुल्यान एकलो कावी न्हेसयल्लो एकलो प्रायवंत मनीस बुकेल्ल्या पोटान दोळे वाटन तिशी निशीन पळोवन आसा. पाद्राबान पळयलें ताका बगलें तो बुकेला गेलो. एक बोत उदक हाडून गेले 2 बंद काडून गेले आनी व्हरून दिले. ताणें पाद्राबा पळोवन म्हळें हिंदीन विचारलें तुम ईसा है तूं जेजूगी. तो ना हांव एक याजक म्हणलो. ना न्हय न्हय तूं एक जेजू. कित्याक हांगासर इतलो लोक आसा कोणाय की म्हज्या बुके विशयन पळोवन वचूंक ना. पूण तुवें हांवें आयकलां जेजू म्हणलो एकलो आसुल्लो ताणें 2 मसल्यो आनी 5 सुण्डे आनी हजाराच्या लोकांक ताणें बूक थांबयली म्हणून हांवें आयकलां. तूं जेजू म्हणून तूं ईसा है ईसा हें जावन आसा आमच्या जिवितांत. जावं एक लायक जावं एक याजक तांचे सभे मुखांतर मोगा मुखांतर बऱ्या करण्या मुखांतर जेजूक दिवचो तसलो एक याजक एक लायक देवाक मानवता मेसवता आनी तवळ आमचें पवित्रपण बागेबंदपणांत तें बदलता आनी आमकां बचाव जोड दिता. देव बरें करूं.